Misaci bet betong kiadni ketha Git monon tha kayo kardivuya Kalvari betor pung proves kurta Ek monan misantvanto gevuya Misaci bet betong kiadni ketha Git monon ta kayo kardivuya Kalvari betor pung proves korta Ek monan misantvanto gevuya Kalvari bet novianto no sorta Krista cha morna hugras koruya Urno soro hebeten bodolta Kris mendrea ce masro goce vuya Kalvari bet novianto no sorta Krista cha morna hugras koruya Urno soro hebeten bodolta Kris mendrea ce masro goce vuya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रिय भाव भयणांनो आज जेजू आमकां आपले खरे पाटलावदार जावंक आपयता आमी खरी पाटलावदारां कशी जायते पावटी सगळ्या वेळार आमी जिवंक चुकता सगळ्या वेळार आमची चाल जेजूच्या पाटलावदारांची जालोली आसना थोड्याच वेळार घोडे आमी ताची पाटलावदारां कशी जिवंक सोदल्याच ह्या वेळार आमची असक्ताय ओळखून घेवया आनी खरेंच जेजूची पाटलावदारां सोंपता तसली चाल आमची जावंक तेच देवाचो आदार सोदुया आनी चुकलेल्या खातीर आमच्या पातकांचें बोगसणें आमी मागून आतां बरोबर मोडया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत बागी भोवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. Moima de hevak un sorgiani
आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्पोरा देवा सुर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाहस्ता तुझ्या तोहर वैभवा पासून आमी तुका वाकंठा महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सोम्या जेजू क्रिस्तो बापाच्या एकल्याच पुतो सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संवसाराचे पाप काहाटाय आमची काकूत खोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्तो एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुझीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका वगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जेशी कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एक दीस एलिसेव चुनामा वेतालो. थंयसर एक नांव वस्ती बायल आसली. आपणागेर जेवणाक राव म्हूण तिणें ताका आग्रो केलो. उपरांत सदांच थंयसरल्यान येताना वेताना तांगेर ती जेवणाक रावतालो. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता. तो दुबावावीन एक देवाचो भागिवंत मनीस. ताका आमी वयर पाठसार एक धाकटुलें कूड बांदुया आनी तातूंत ताका एक बाज एक मेज एक कुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना तुंय ताका रावूं दी. एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडांत गेलो आनी थंय आड पडलो. ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें, तिका आमी कितें करुया? गेहाजीन जबाब दिलो, तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळ ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. एलिजेवान ताका सांगलें, तिका आपय. सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारा सोरशीं उबी रावली.
ताणें म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एका भुरग्याक वेंगयतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Tuo mog sorve spora, ami sodan calva cantoliau. Tuo mog sorve spora, ami sodan calva Tuo mog sorveshvara sodan calva cantolo. पिणकेचे पिणकेंत तुझे विश्वासीपण परगटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विश्वासीपण तुवें थंय अखंड करून दवरलाय. तुजो मोग सर्वेस्परा, आमी सदां कालवा तुझे नाव घेऊन मुरगट्टा ती परजा भागी. तुझ्या मुखामोळाच्या उजवाडांत ती चलतली सर्वेश्वरा. दिसभर तुझ्या नावाचेर आसतलो तांचो संतोष. तुझ्या प्रमाणिकपणांत आसतले ताचे हे सुख. तुजो मोग सर्वेस्परा, आमी सदां कालवा cantoliau. तुहुंच तांची वडवीक तांचें भोल. तुज्याच भोलेपणान आमची शक्ती वाडत वेता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता. आमचो राजा आसा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत. तुजो मोग सर्वेस्परा, आमी सदां कालवा cantoliau. बागीवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तांत बुडोवन काडल्यांत म्हणजे ताच्या मरणांत बुडयल्यांत हें तुमी नकळत. म्हणटच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या कित्या पासत. जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. पूण
जेजू बरोबर आमी मेल्याव जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवोन जातल्या म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनून जिवोन जालो म्हणटूच तो आनीक कदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणा. मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एके पावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशेंच समजात की तुमी पातकांत मेल्यान आनी जेजू क्रिस्ता सोवें देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबीं रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. काळोखांतलीं काडून उजवाड देसान तुमकां आपलीं नवलां किर्तूंक बापान आपोवन हाडल्यान. निवडलोली कुवळी राजकी यात्निकी तुमी, संस्कारलोली पोरजा देवा पोरजा तुमी. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजें वन आपल्या बापायचो वो आवयचो ओदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजें वन आपल्या पुताचो वो धुवेचो ओदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो खुरीस घेवन म्हज्या पाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मोजरी घेतलो आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मोजरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मोजरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रियच्या बाबा भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपलो शीस आपलो पाटलावदार कोण जावंक शकना तें सांगता आनीक आपलो पाटलावदार कोण जावंक शकता तेंवूय सांगता. जो मनीस आपल्या कुटुंबाचो जेजू परस चड मोग करता तो ताचो शीस जावंक शकना.
जेजूक जाय आपलो मोग आमी पयलो केलोलो. आपलो खुरीस घेवन जेजूच्या फाटल्यान आमी वचोन हांव जाल्यार ताची शिकवणे प्रमाणे आमी चलोंक चुकता. देखून जो कोण जेजूचो पयलो मोग करता तो ह्या मोगा वरवीं जाणो जाता जेजूक कितें मानवता तें, ताचें उतर कितें सांगता तें जाणो जावन मागीर आपल्या जिवितांत तो ते वाटेन चलता. देखून जेजूचो पयलो मोग जेजू आमकां करूंक लायता. आनी सुमोरतींत आमकां व्हडलो कायदो मेळटा तो म्हणल्यार सगल्या काळजान मनान आमी देवाचो मोग करूंक आमकां आपयता. आनी जेजू तेंच सांगता, जो मनीस आपलो पयलो मोग करता तो मागीर हेरांचोय फावो ते भाशेन मोग करूंक पावता. खरो मोग मागीर तो कुटुंबाचो करूंक पावता. आपणाक जाय ते गरजेचे वस्तूंचोय तो मागीर फावो त्या प्रमाणान मोग करूंक पावता. जेजूक जाय आमी ताचो पयलो मोग केल्लो, ताका आमच्या जिवितांत पयलो आमी जागो दिल्लो. आनीक हें आमी करता तेन्ना आमी तेची खरी फाटलावदारां कशीं मागीर ताच्या उतरा प्रमाणे ताचे खुशे प्रमाणे आमची चाल बांदून हाडूंक पावता. चॅरियट्स ऑफ फायर हें एक चलचित्र. हातूंत एरिक लिडल हाच्या जिविताची खबर मेळटा. तो ब्रिटेनाचो एकदम फास्ट धांवपी रनर जावन आसलो. आनी देखून 1924 वर्सा जेन्ना ऑलिंपीक खेळ करचे आसलेत तातूंत ताका 100 यार्ड्स 100 यार्ड्स धांवडेंत ताका वेंचून काडलो धांवूंक. आनीक लोक रावतालो तो हे धांवडेन जरूर जिखतलो आनी ताका एक तरी भांगराची ऑलिंपीक मेडल मेळटली. पूण जेन्ना ऑलिंपिक्स खेळाची कार्यावळ जाहीर केली तेन्ना 100 मिटर्स 100 यार्ड्स ही धांवडी एका आयताराक पडली. आनी एरिक ताका आयतार म्हणल्यार भोव म्हत्वाचो आसलो. त्या आयताराक तो सदांच आयताराक आपलो वेळ आपली भक्ती सदांच चुकयनासतना करतालो. भक्तीन तो दीस सारतालो. आनीक देखून हो ताचो दीस ताका म्हत्वाचो आसलो देखून सदांच तो सांबाळटलो म्हूण देवाक ताणें भास कशी दिलेली. देखून सदांच तो भक्तीन हो दीस सारतालो. देखून ताणें हे धांवडेंत वांटो घेवपाक तो फाटीं सरलो. ही धांवडी तो धांवना म्हूण ताणें सांगलें तेन्ना जायतीं जाणां निराशी कशीं जालीं. आनीक ताका नेट करतालीं जायतो लोक घे म्हूण भाग, पूण ताणें तांचें आयकूंक ना. आनीक प्रिन्स ऑफ वेल्स ताणेंय ताचें मन बदलूंक तो वावुरलो, पूण तेंवूय निर्फळ ताणें करून उडयलें. ऑलिंपिक्स भांगरा मेडल हाका ताणें फाटीं घेतली आनी आपलो आयतार हो दीस आपल्याक कितलो मोलाचो तें ताणें दाखयलें. ताचें नांव आख्या संवसाराक जिखलो जाल्यार गाजतलें आसलें. हे नांवाची ताणें पर्वा करूंक ना, पूण आपलो दीस
आपलो मोग देवा सोवें ताणें उंच दवरलो. कोणें संवसाराच्या उजवाडाच्या मनशां लागीं विचारलें जाल्यार ताचे विशीं तूं कितें म्हणटाय? ते म्हणटले आसले आरे तो लोलो. पूण तांची खेबाडां असले उलयतल्यांची ताणें पर्वा करूंक ना. पूण आपलो दीस तो पळयत रावलो. पुढच्या भावा भयणां, आमी जायते पावटी साद्या कारणांक लागून जायते पावटी आमी असले म्हत्वाचे दीस आमी पाळिना. कोण एग्जामी आसात म्हूण आपली ती भुरगीं मागीर मिसाक पासून वेतालीं आयताराची वचून आसतना रावतात. थोडे आपल्या घरांत काम चलता म्हूण मिसाक वचून आसतना रावतात. कोण आपल्या घरच्यांक भेट करूंक जाय म्हूण साद्या कारणांक लागून सोंपेपणी दीस मोडलेलो आमी पळयता. पूण आयज हो कितलो म्हत्वाचो दीस आमच्या जिवितांत आमी पाडूंक जाय तो एरिकान दाखयलें. पुढच्या भाव भयणांनो, एरिकाच्या जिवितांत ताणें मागीर वचून ताणें आपल्या कोचांक सांगलें, आपले सुवातेर आपल्या टीममेटाक घालात म्हूण. आनीक आपूण जरी आदीं 400 यार्ड्स केन्नाच धांवूंक ना, आपूण मागीर 400 यार्ड्स हो इवेंट आहा तेन्ना ही धांवडी जातली तेन्ना हांव तातूंत वांटो घेता, तातूंत म्हाका घालूंक जाता. असली सुचोवणी ताणें केली आनी तशें थारायलें. आनी खरें म्हणल्यार ताचो टीममेट बरोबर ताच्या बरोबर धांवन तयार जातालो एकलो ही गोल्ड मेडल जिखलो. आनीक उपरांत एरिकूय 4 यार्ड्स हे धांवडेन धांवन ताकाय गोल्ड मेडल फावो जाली. म्हणटच एक मेडल सोदताले थंयसर 2 भांगाराच्यो ऑलिंपिक्स मेडल ते जिखले. आपलो मोग खरो मोग करतल्यांक देव तांच्या बऱ्याक वावुरता. कितें तरी तांकां इनाम तो दिता. हें एरिकाच्या जिवितांत घडलेलें आमी पळयता. बरें करपाक आमी दुसऱ्या सोवें हो मोगाच्यो कोरण्यो आमी करीत जाल्यार देव आमकां मुजरी बसयता. हाच्या पयले वाचपांत आमी हें पळयलें. कोण ती नांव वस्ती अस्तरी घोडे ती जायतें बरें करतालें देखून तिका वाचपांत नांव वस्ती वस्तरी म्हणल्या. तिवूय पळयता एक देवाचो मनीस कसो ते वाटेन सदांच वेता त्या गांवांत. ताका जेवण तो जेवता कितें पडटा तें खबर ना. तेन ताका आपयलो आपल्यागेर जेवणाक आनी एलिजेव आपल्या सेवका बरोबर तांगेर जेवणाक वेता. आनी मागीर तिणें ताका सांगलें जायत तूं ह्या वाटेन वेता येता आसतना यो जेवपाक. आनी तो तेंगेर जेवतालो. आनीकूय बरेपणटाचें ती चिंता. ताका तोखला जातलो एक कूड तयार करुया, थंय ताका विसो घेवन दी. आनीक एलिजेव हें सगळें मानून घेता. देव आपल्याक हे भाशेन वावर करूंक बोड दिता म्हूण चिंतून एलिजेव हें बऱ्या मनान घेता. आनीक ही वस्तरीक मागीर तो कितेंय देवाचें देणें हे बरेपणा खातीर दिवंक ताच्या मनांत येता. देखून तो सेवका लागीं विचारता कितें ताका आमी करुया. आनी सेवक खबर दिता तांकां भुरगें बाळ ना. आनीक एलिजेव तिका हें देवाचें देणें फावो करता. फुडल्या वर्साक तुका हें भुरगें तूं तुज्या हातांनी घेवन खेडयतली. तिका बऱ्या ताचे कोरण्या खातीर देव ह्या संवसारांत पासून बऱ्याक वावुरता म्हूण आमकां दाखयता कोण बरें करता ताका. आनी जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांतूय म्हणटा जो कोण एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता ताका प्रमाणीकपणाचो इनाम मेळटलें, मुजरी मेळटली. एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण मानून घेता, स्वागत ताका करता, ताका इनाम.
मेळटलें प्रामाणीकपणाचें. आनी कोण एकल्या ल्हानाक आपल्या शिसाक गरजेक सांपडलेल्यांक एक पेलो उदकाचो दीत जाल्यार पुरान ताची मोजरी ताका मेळ्ळ्या शिवाय रावची ना म्हूण जेजू खात्री दिता. प्रिती मोगाच्यो करण्यो, दोयाड करण्यो आमी जेजूची पाटलावदारांक कशें आमकां करून फुडें वचूंक ही वाचपां आमकां दाखयतात. प्रियच्या बाबा भयणानो, हेरीक हाची खबर आमी आयकतल्या. न्हयच ताका इनामां मेळ्ळीं, पूण उपरांत ताका जेजूचो इतलो मोग आसलो देखून अदीक अदीक तो ताका लागीं सरतालो, अदीक अदीक फुडें वेतालो. देखून ताणें संवसाराक आनीक एक पावट तोटाक केलो. तो जेजूचो लागशिलो पाटलावदार कसो बरी खबर दुसऱ्या गांवांत परगटोवंक मुखार चलो. एक लौकीक मिस्योनार, लौकीक धर्म परगटणार कसो तो चायनाक वेता, चीनाक वेता. आनीक थंय वेता आसतना ताची अक्कल आसली तिवूय ताच्या बरोबर वेता. आनी थंय जेजूची बरी खबर तो उतरांनी आनीक प्रिती मोगाच्या करण्यांनी, दोयाड करण्यांनी तो थंय जेजूक गोवाय दिता, जेजूची ओळख दिता. जेजूचेर भावार्थ दवरूंक जायत्या जाणांक तो थंय ही ओळख दिवंक पावता. जेन्ना त्या वेळार कांय वेळान वर्ल्ड वॉर सेकंड संवसारी विश्व दुसरें झूज थंय सुरू जालें. तेन्ना जपानूय ह्या झुजान भितर सरलो. तेन्ना ताणें आपले बायलेक आनी भुरग्यांक कॅनडाक धाडलीं आनी आपूण थंयच रावलो ह्या लोकांक धीर दिवंक आनी बऱ्या रस्त्यान ताणें चलूंक. जेजूचेर भावार्थ दवरून जिवंक तो वावुरलो. ताका जेन्ना जपानान चायनाक आपल्या ताब्यांत केलें तेन्ना ताकाय धरलो. ताका एक कडक बणकुणींत घातलो आनी बणकुणींत घातल्या उपरांत थंय जे दुसरे कैदी आसले तांकांय तो जेजूची खबर सांगूंक लागलो. तांचेय सोबें मोगान जिवंक लागलो. तांचेय सोबें तांकां तांची सेवा करून दोयाड करण्यो करून तांकांय आपूण जेजूचो खरो गोवाय म्हूण ताणें दाखयलें. जेजूक ताणें गोवाय दिली. आपलें जिवीत सांबाळूंक सोदता तो मनीस ओगडायतलो जेजू म्हणटालो, पूण आपल्या खातीर जो मनीस जिवीत ओगडायता तो सासणाक जियेतलो. असलेंच चाल एरिकान आपल्या जिवितान गेली. जेजू खातीर, शुभ वर्तमाना खातीर ताणें आपलें जिवीत तो झरोयत रावलो. प्रियच्या बाबा भयणानो, जेन्ना ताची विधवा जाल्ले बायलेक टोरोंटो स्टार हाचो इंटरव्यू घेवंक ताचेशी आयली तेन्ना तिका एक प्रश्न केलो, इतलो काळजीदार तुजो घोव फुडें पावलां मारीत रावलो, त्या विशीं तूं कितें म्हणटाय? ताचें काळजीदारपण ताका कसो तो हे काळजीदारपणान फुडें चल्लो. आनी उलयता उलयता तिणें सांगलें, सकाळचीं वरां जेन्ना तो उठ्ठालो पयलो वेळ तो सदांच आपलो देवाक दितालो, बायबल वाचतालो, मागणें करतालो. पयलो जागो देवाच्या मोगाक, जेजूचो मोग ताणें उंच दवरलो आनी मागीर हेर सगळे सवे मोग दाखोवंक, खरो मोग दाखोवंक ताका बळ मेळ्ळें आनीक काळजीदारपणान त्याच मोगान तो जेजूचो गोवाय जालो. पुढच्या भाव भयणानो, जेजू आयज आमकां सगल्यांक आपयता, तरणाट्यांक, म्हाताऱ्यांक, काजाऱ्यांक, आंकवाऱ्यांक, ग्रेस्तांक, गोरिबांक, सगल्यांक आपयता. मोठवाशांक, धर्मिकांक आनी लौकिकांक आपले पाटलावदार जावंक तो आमकां आपयता. आनी कोण पाटलावदार जाता ताणेंच आमकां दाखयलां. जो मनीस
आपल्याकूच विसरता आनी आपलें जिवीत जेजूच्या स्वाधीन करता, ताका जाय तशें आपल्याक वापर कर म्हूण जेजूच्या हातांत घालता आनीक सगलो मोग हो पयलो ताचे सोबें दाखोवन राजी जावन मागीर तो दुसऱ्यांक हो मोग वांटूंक तयार आसता. तसले ताचे पाटलावदार जावन जेजू आमकांय आपयता. आमी असलीं जेजूची खरीं पाटलावदारां जावंक न्हय थोड्या वेळाक पूण आख्ख्या जिवितांत ह्या मोगान आमी जिवंक ताचे उतरा प्रमाणे, ताचो मोग आसा जाल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे, ताचे खुशे प्रमाणे जें कितें जेजूक मानतलें तें आमच्या सगल्या दर जिविताचे चालींत सगल्या वेळार आमी वेव्हारांत घालून ताचे नीज गोवाय जावंक आमकांय खरीं पाटलावदारां कर म्हूण जेजू खातीर आमचें जिवीत जोरूंक आदार मागुया. आनीक आमचें जिवीत आमी जेजू खातीर दिल्यार हे बऱ्या कोरण्याचो इनाम खात्रेन जेजू आमकां बासायता तो दिल्या शिवाय रावचो ना म्हूण आमी आमकांय ही खात्री आनी बोड दिता. बरें करूं. भावार्थाची उच्चारणी करूया. सत्मंतान देवाक, सर्ववेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं संभवलो, हांकवार मारयेंत जावन जल्मलो, पोंस पिलाताक खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जळलो, तो मेलो आनी ताका निखी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगटांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. तरेतरेची आमच्यो गरजो आमची मागणी आतां बापा मुखार दवरुया. ताचो खेरीत आदार मागून ताका मानता तसली ताची पाटलावदारां जावंक ही मागणी आतां त्याच बापाक जेजू वरवीं उबारुया. आमचो जबाब जावं दी. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां पाव सोम्या. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आपलो गवळीक वावर फुडें व्हरतना जायत्यो आडखळी आनी कुरीस मेळटात. हे सगळे आपले कोश्ट देवाच्या हातांत घालून आपलो वावर मोगान फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां पाव सोम्या. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी हे पेस्त पिडेक लागून कोश्टवतले आपले पोरजेक आपल्या लागीं घडटा तो आदार उर्बेन दिवंक बापाचो उजवाड तांकां मागुया. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां पाव सोम्या. भलायके संदर्भांत वावुरतल्यां पासत आनी तांच्या कुटुंबां पासत मागुया. पिडेस्तांची सेवा करतना आनी फावो तो इलाज दितना तांकां सुरक्षीत सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां पाव सोम्या. दुयेंसांक वा दुसऱ्या कारणांक लागून जायत्या कुटुंबांनी तरेतरेचे कोश्ट आनी कुरीस भितर सरल्यात. देवान सगल्या कुटुंबांची काकलूत करूंक आनी हे पेस्त पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां पाव सोम्या. हे पेस्त पिडे वेळार मनशान आपलें जिवीत होगडायना जावंक पूण असल्या वेळार देवाचेर खोल बावाट दवरून आपल्या जिविताची यात्रा बावाटान आनी बोरवंशान चलूंक
तांकां बापाचो आदार मागुया. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां पावस सुम्या. ओगेपणान आमच्या खासगी गरजां पासत मागुया. घरचे वतां पासत घरदार नासलोल्यां पासत वावर धंदो सोदतोल्यां पासत भुरग्यां पासत मेलोल्यां पासत सगल्यांक बापाच्या गोपांत आसरो मागुया. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां पावस सुम्या. भोव मोगाळ बापा, ही थोडी मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यांत, गुप्ती आमी केल्यांत, तरी आसतना जायती आमकां गरज आसा. तुजेर पातयेवन आमी मागणी उबारता. तुजे खुशे प्रमाणे ती आमकां सगळीं आमच्या बऱ्याक पडटा तें मेळोवचें कर म्हूण मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचें नांव. आमेन. Kalvaraco judnonot bapa, vedicir porot atasata, tu sots mogal put tobe toita, taka hekvota higrosmata. मोगाळ बापा दयाळ नोद्रेन ही बेटोनी मांडून तुगे. मोगाळ बापा दयाळ नोद्रेन ही बेटोनी मांडून तुगे. म्हज्या बाबा भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काडी आनी सर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. बोगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुर्तो जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट बगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापाची पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Povit, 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 dal baranzo sorves portu, sorgani
संसार बरल्या तुझ्या वैभवान sorge tuka zoi zoi sorves porace navin yetata ka zoi zoi sorge tu soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मोर सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावार्ताचो गुड पोरगोटुया. सोम्याचे तुझे मरण आमी समोरमता. तुझे पुनर्जीवंतपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी येत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांत त्यो आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये आनी भाग्यवंत जुजे तिचे पोती सांगाती भाग्यवंत धर्म दोता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजो वरवीं, त्या जेजो सांगाता, त्या जेजो ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजून आमकां प्रिती मोगाची आज्ञा दिल्या त्या आज्ञा प्रमाणे आमी ताची खरी पाटलावदारांची चाल आपणावंक पावता. प्रिती मोगान आमी
देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी सदांच ताची खरे पाटलावदारांची आमची चाल सांबाळून फुडें वचूंक जेजून चुकयलें मागणें आतां बापाक करूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशाल ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोजो पाटलाव पाटलाव करूंक तुजी कुशी जाल्यार. मोजो पाटलाव पाटलाव करूंक तुजी कुशी जाल्यार. तुजो कुरीस उबार उबार चलये मोचे पाटल्यान. तुजो कुरीस उबार उबार चलये मोचे पाटल्यान. आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता, आपलो जीव खऱ्यांनीच तो सासणांक खोगडायता. मोजो पाटलाव पाटलाव करूंक तुजी कुशी जाल्यार. मोजो पाटलाव पाटलाव करूंक तुजी कुशी जाल्यार. तुजो कुरीस उबार उबार चलये मोचे पाटल्यान. तुजो कुरीस उबार उबार चलये मोचे पाटल्यान. ह्या वेळार आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान शेवूंक जायना, देखून सगळीं आमी
बाबार्थान ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त करुया आनी जेजूचे आसणे आमचे सवें भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं आनी हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणाक तोगता तसलो फोड आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मारीक आमचे मोगाड आवयक पाप साय फ्रांसिस्कान चे मागणें आमचें करून म्हणुया. ओ माये, खुणा सोडवणेची आनी बोरवंशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय. जे परी तुजो बावार्थ घोट दवरून कुर्सा मोडी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय. पिडास्तांचे भलायकेचे माये, तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता. मोगाड माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलियाच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तोपाणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी कुशेलकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. दैवीक मोगाचे माये, बापाचे कुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कश्ट घेतले. तेच परी कुर्सां उदेशी पूण नौजवानपणाक आमी पावूंक. आमेन. तुजे राखणे काल आमी आसरो सोदता. देवाचे बागेवन माये, आमच्या मागण्यांक परो घाली नाका, पूण मोयवेवंत आनी बागेवंत मारे सगळ्या वायट विघ्नांतली आमकां निवार. बावार्थ नाथूय बावार्थ वाटा, विश्वास नाथूय विश्वास पेटा. शेळे काळीज मोगान चोळटा, तुका लागून ओ प्रभु माये.